सांगितले की पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक तुमकां येऊन मेळोन गेले हांगासर तुमच्या वांगडा रिशफलिंगाची चर्चा जाली कोणाचे खाते वयतले कोणाचे खाते उरतले अशी तुमच्या कितें खबर तुमकां येयल्ले मेळपाक प्रत्यक्ष कितें उलोवप जाली हय आमचो दामू नायक पार्टीचो प्रेसिडेंट तो पार्टीचो प्रेसिडेंट जाल्या नंतर म्हाका मेळूं नाशिल्लो तो म्हाका घरा मेळपा येयल्लो आपूण प्रेसिडेंट जालो म्हणून आनी व्हडलेशें कांय ना आनी आमी डिस्कशन फक्त पक्षाचें पक्ष कसो इस्टेंड करपाचो पक्ष कसो वाडोवपाचो हेजेर विचार आनी ह्याच्या विचाराचेर आमी फुडें गेले आनी फुडें मेळावो घेवपा तेजेर उलयले आनी कांय ना व्हडलेशें तो म्हाका मेळपा येयल्लो खास सो फोंड्या मेळावो जावपाचो आसा बी फोंड्या मेळावो जावपाचो सो तेच्या बद्दलूच त्याचे डिस्कशन फाटी डिस्कशन जालें आनी बाकीचे सगळे पण म्हाका मेळपा येयलो खास तो आयज एक फुडारीचेर आयला स्टेटमेंट की काबराचे खाते काडले तशें आपले काडपाची शक्य ना अशें म्हणून तुमचें स्टेटमेंट आयला ते फुडारीचे आनोक कितें म्हणून ते तकलेन सुटल्या लोकांक विचार शिवाय बातमी येता कितें बातमी येता हे बातमी सगळी कितें जाता पळय हे करतात तेन्ना जो पर्यंत आमचे पक्ष आसा पक्षाचे मुख्यमंत्री आसा आनी ते मुख्यमंत्र्या कडेन आसा आनी अध्यक्षा कडेन हे दोगूय ठरयले कितें जावपाचें आनी कितें आसा तें आमच्या पक्षाची सृश्टी दिल्ली बसलेली आसा आनी ते दिल्ली ते जे कडेन उलोवणी करून कितें करपाचें जाल्यार फुडें ठरयतलो मुख्यमंत्री आनी काय ना तेंच्यानी हे सरकारने काही मिनिस्टरांक घेवपाचे काही मिनिस्टरांक भितर घेवपाचे हें फक्त पेपरांनी केलां आमच्या पक्षान कोणा सांगूं ना मुख्यमंत्र्यांनी कोणा सांगूं ना अध्यक्षांनी कोणा सांगूं ना कितें करतले ते कांयच आजून कांय सांगूं ना सो फोंड्यान मेळावो मोठ्या दबाज्यान जातलो पण आमचे कार्यकर्त्याचो मेळावो प्रत्येक कडेन जाता ते फोंड्यानूय मेळावो जातलो म्हणजे पक्ष संघटीत करपाक आनी आनी वाडोवपाक पक्षाचे हे आमी ठरयल्लें आसा आनी तो म्हाका सांगपा आयलो मिटिंगेची तयारी करी म्हणून